दिवो पायलेपणाक व बाजे तोळा दवरूंक हाडिनात बोगोर पेडाचेर दवरतात. तुमी जोगशात त्याच मापान तुमकां परत जोगतले आनी अदीकूय दितले, कित्याक आसा ताका आनीक दितले, ना ताचे कडलें कितें आसा तेंय काडून घेतले. वय बाबणानो, देवान तर आमकां गूण दिल्या, देणी दिल्या आनी आपली कृपा दिता ती फकत म्हाकाच दवरूंक न्हय, सदांच दुसऱ्याच्या बऱ्यापणाक. हे गूण जेन्ना दुसऱ्याच्या बऱ्यापणाक वापरता तेन्ना देव म्हाका अदीक अदीक गुणांनी देण्यांनी आनी आपले कृपेन भरता. पूण जरी तर हांव म्हणत ना आमकां कांयच गूण दिवना, हांव ते लिपोवन दवरता वो म्हाकाच दवरता, तेन्ना देव म्हजे कडेन आसा तेय काडून वतलो. पूण जेन्ना हांव दुसऱ्याच्या बरेपणाक म्हजे गूण, म्हजी देणी, म्हजी कृपा वापरता तेन्ना देव म्हाका अदीक अदीक गिरेस्त करता. हांव मनशा मुखार आनी देवा मुखार अदीक गिरेस्त जाता. म्हणटच म्हजे गूण म्हाकाच धरूं न्हय, म्हजें बरेंपण म्हाकाच धरूं न्हय, पूण सदांच दुसऱ्याच्या बऱ्यापणाक वापरुया आनी देव म्हाका अदीक आशिर्वादान भरतलो. ह्या वरवीं हांव जातलों जेजूचो उजवाड संवसाराक, कित्याक जेजू म्हणटा तुमी संवसाराचो उजवाड.